Noman dukhesti saibini, Noman dukhesti saibini, Noman dukhesti saibini, Noman dukhesti saibini. Kursal plan sunlo tena niradari mortaloto kursa muli ubi asli dukes maien polelo noman dukesti saibini Noman dukhesti saibini, Noman dukhesti saibini, Noman dukhesti saibini. Avoige mogasori, awirodum tuche bori. Makabogu Dio Dukhi Tucho Noman dukhesti saibini Noman dukhesti saibini Noman dukhesti saibini Noman dukhesti saibini. Ais ami मान दिवया दुखेस्ती सायबिणीक तिच्या पोरबे दिसा मान दितात कॉन्फ्रटर्निटी मेंबर्स. तेच परी आर्गां दिवया दुखेस्ती मायेक दुखेस्ती सायबिणीक दोगा जाणां आर्गां दितात बाळका जेसूक. तेच परी मागुया स्टॅनली आनी फेलिटास अल्फॉन्सो हो जावन आसा तांचो काजाराचो एनिवर्सरी. तेच परी ह्या भाव भयणीच्या बरे भलायके खातीर मागुया एडलेड आनी आ लेडी ऑफ द वे सेक्युलर इन्स्टिट्यूट हांचे मेंबर हांच्या बरे भलायके खातीर. तेच परी सेल्साना फेर्नांडीसाच्या बरी भलायके खातीर मागुया. मान दिवया दुखेस्ती सायबिणीक. ह्या भाव भयणीच्या ओतम्या पासत मागुया फॉस्ता फेर्नांडीस, जोसेफ पॉल रॉड्रिग्स, जॉन बेसिल फुर्टाडो, फादर एंड्रू अग्नेलो फेर्नांडीस, Antonia Lucilia Fernandez, Angelina Picardo, Peter Paul Aniditos Cardoz, Joseph John Xavier, Caitan Fernandez, Josephine Fernandez, Nicholas Fernandez, Mary Silvera, Our Lady of Dolors Iskolaच्या ex-students मेल्यात तांच्या ओतम्या पासत मागुया. Our Lady of Dolors इस्कॉलाचे ex-टीचरी ज्यो मेल्यात तांच्या ओतम्या पासत मागुया. तेच परी शेरिल फेर्नांडीस, कॉनी ब्रिट्टो, टिमोथी de Souza, नाथालिनो रॉड्रिग्स आनी ताच्या मेलेल्या फॅमिली मेंबर्स. पुर्कोतलींतल्या ओतम्या पासत मागुया. दोगा जाणां मागतात. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. मोगाळ भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांट घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. कालसान तांदूक दवरतेल्यांक भोगसोणे दिवच्याक तुका बापान नाडला. सोमयांक हाकूत कोर, सोमयांक हाकूत कोर, सोमयांक हाकूत कोर.
तूं बाक्यांका पोंकायलाय, तूं बाक्यांका पोंकायलाय, तूं बाक्यांका पोंकायलाय. क्रिस्ताका कुतकोर, क्रिस्ताका कुतकोर, क्रिस्ताका कुतकोर. आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय, तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोमियांका कुतकोर, सोमियांका कुतकोर, सोमियांका कुतकोर. सोडपोतवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पापकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवं. महिमा देवाकून सर्गी, महिमा देवाकून सर्गी, महिमा देवाकून सर्गी. शांतीदाच्या इश्टांक संवसारी, शांतीदाच्या इश्टांक संवसारी, शांतीदाच्या इश्टांक संवसारी. सर्वेस्परा देवा सोर्गीच्या राया, सोडपोतवेदा देवा बापा. आमी तुका नमस्कार करतां, आमी तुका दिनवासतां, तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाकांटां. सोमिया जेसू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता, सोमिया देवा देवाचे शेळये. तूं संवसाराचें पाप काडटाय, आमची काकूत कोर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्रात्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमेन, जेसू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र. जेसू क्रिस्ता एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, तुज्या पुताक खुर्सार उबारलेलो तेन्ना ताची आवय ताच्या कोश्टां दुखींनी वांटो घेवन खुर्सा मुळी उबी आसली. सासणाचे साणबायेची ही तुजी मांडावळ ओळखून ह्या संवसारान जेजूच्या कोश्टांनी मोगान वांटो घेवंक आनी स्वर्गार ताच्या पुनर्जिवनपणान भागीदारा जावंक आमचे दुखेस्त मायेचे विणवणेन आमकां फावो कर म्हूण मागतां. आमच्या सोमिया जेसू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटांची येता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. लोकगंतीच्या पुस्तका वेले वाचप. हिब्रेमांक बरयलेले चिटी वेले वाचप. आपल्या संवसारांतल्या जिवितान जेसून व्हडल्यान बोब मारून आनी दुखां गळोवन आपणाक मरणांतलो वाटावंक जातालो ताका मागणें आनी प्रार्थोन केली तेन्ना ताचे भोक्ती पासत देवान ती आयकली आनी देवाचो पूत जावनय आपल्या कोश्टां वरवीं खालतेपण कितें तें तो शिकलो आनी बापान ताका सोंपून केल्या उपरांत तो आपणाक खालती आसलोल्यांक सगळ्यांक सोडवणेचें कारण जालो. देवाचें उतर हें. माये मोगान म्हाका सोडय सर्वेस्परा, माये मोगान म्हाका सोडय सर्वेस्परा. सर्वेस्परा हांव तुका शारणा येता, म्हाका कदींच लोचेक घालूं नाका. तूं प्रमाणीत देखून म्हाका निवार, म्हजे विणवणी कांदी बेगोबेग म्हाका सोडूंक ये.
माये मोगान म्हाका सोडूय सर्वेस्परा तूं म्हजें कळप तुजेर म्हाका थार दी तूं म्हजो किल्लो तुजे भितर म्हाका आसरो दी खरेंच तूं म्हजें कळप खरेंच तूं म्हजो किल्लो तुज्या नांवा खातीर म्हाका चलय म्हाका वाट दाखय माये मोगान म्हाका सोडूय सर्वेस्परा सर्वेस्पराक सोय सर्वेस्पराक सोय सर्वेस्पराक सोय सोय सर्वेस्पराक सोय सर्वेस्पराक सोय सर्वेस्पराक सोय सोय भाग्यवंतांक वार मारये तूं खरेंच सुदोबागी तूं सोजी दिनासतना जेसूच्या खुर्सा मोडली रक्षाच्याचो मुकुट जिखलोय तुवें सायबिणी सर्वेस्पराक सोय सर्वेस्पराक सोय सर्वेस्पराक सोय सोय सर्वेस्पराक सोय सर्वेस्पराक सोय सर्वेस्पराक सोय सोय सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसू तुमचे सोबे आसू सुवापद म्हणे जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान महिमा तुका सोम्या जेसूच्या खुर्साची ताची आवय ताचे आवयची भयण क्लिओफासाची पोतीन मारिया आनी मागदालाची मारिया ह्यो उब्यो आसल्यो आपले आवयक आनी तिचे कुशीक आसलेल्या मोगाच्या शिसाक पळोवन जेसून आवयक म्हळें Ostore tu soput उपरांत शिसाक मुळे ही तुजी आवय आनी त्या वेळार थावन शिसान तिका आपणाची म्हूण घेतली जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान ये वाकाणी तुका क्रिस्ता मगाळ भाव भयणीनो आयच्या पयल्या वाचपान आमी पळयता देव भक्तीपणान आनी खालतेपणान केलेली मागणी आयकता जेसू आनी आमची दुखेस माय भक्तीपणान आनी खालतीपणान मागणें कोत्तालीं ही आमकां देख जावन आसा आमी मागणें कोत्ताना भक्तीपणान खालतेपणान मागणें करीत रावया आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयता
जेसू खुर्सार उमकोळटाना मारयेक आमचे दुखेस्ती मायेक आमची माय जावंक हें व्हड देणें जेसू आमकां दिता. तर आयज ह्या पोरबे दिसा ह्या जेसूच्या देण्या खातीर दुखेस्ती मायेच्या देण्या खातीर आमी सदांच आर्गां दीत रावुया. आमेन. भेटयतावी आमची दाना त्याच बरोबर आमची चिंतना मानता तसली कर वरदाना बद्दल सोम्या आमची मना सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान उंडो भेटयता प्रितुमीन दिला मनशा बावरान केला तो सातलो जिविताचो उंडो सासणां सासणांक देवाक सोय सोय सासणां सासणांक देवाक सोय सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान नागसोरो भेटयता नकवालेन दिला मनशा बावरान केला तो सातलो आत्मीक पिबोन सासणां सासणांक देवाक सोय सोय सासणां सासणांक देवाक सोय सोय. म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सरपोत पिदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचें आनी आख्खे पवित्र सोबेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक. हो कणवळ्या बापा जेसूच्या खूर सांबोळी उबी आसतना आंकवार मारयेक ताचे आवयक तुवें आमची दोयार आवय करून दिली. हें देणें ओळखून आमचे दुखेस्तावेचो मायेमोग ह्या आयच्या बलिदानान खेरीतपणी
आमी तुका भेटयता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सरपत बेदारा आनी सासणाच्या देवा, सोबकाली आनी सोबताय, आमी तुका दिन वासूंक फावो ओकायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. दुखेस्ती आंकवार मारयेक आमी नोमान करतना एका तळ्यान आमी तुका वाकाणटां, तुका वंडितां, तुजी किर्ती पोरगोडटां. आपल्या आंकवारपणाची वडवी सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी, ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गींचो सगलो दोलबार तुजी थोर महिमा वाकाणटात. तांचे सांगाती आमचेय ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दोलबारांचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्गानी संसार बदल्यात तुज्या वैभवान स्वर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पोराचे नांवी येता ताका सोय सोय. स्वर्गी तुका सोय सोय. बाबा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून निणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोर आपले कुशीन कुस्मोरून सोसूंक वेचे आदी. ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मोडें. ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. मोची कूड तुमचे पासोत समोर पुंची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी मोडे. तुमी सोमेस घेयात आनी आंतले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराराचे रोगोत. पातकाचे बोगसोणे मेळच्याक तुमचे पासोत आनी सोमेस मनशां पासोत. ते वारोतले हे मोच्या उगडासा कोरात. Babartaco good porgotunya somia Jesu ondo ami khatau ani kali kalsintle pietau. तितले पावटी तूं वैभवान येसोर आमी तुजुचे मरण परगटाव. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी ही सोडमणेची काल्स तुका समर्पिता.
तुझे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचतां आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या येवोन बापा, ऑसवर्ल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिके वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव म्हणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, बागीबोन जुसे तिच्या पोती सांगाता बागीबोन दवरून दिता आनी सतकाळी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावोवंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदवेदार बापा सोरवंडन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. आमच्या सोडबुंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणे शिकयलोले पातोन धीर घेवन गावुया. आमच्या बापा सोर्गीच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो गिरासास आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तालनेन पळोवंक दिवं नाकार, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोड वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांचो वसकाय दी. सर्गीच्या सुखाक सोडबुंडाराच्या येण्याक बरवाशान ओत्रेकतांव तोरदार काकोतीन सोरपातकांतली आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणांक, तुजी सासणाच्या सासणांक, तुजी सासणाच्या सासणांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोळूंदुतांक मुळे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या वावरताचेर दिश्काल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोच येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काटोले आमची काकूत कर. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काटोले आमची काकूत कर. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी सेवूंक वेतांव. ती आमचे सोडटी आनी खास हाडिना जावं पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओतम्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं.
ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी सुमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेसू, तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सोबेंक येवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोरशिलो पयस जावंक केदींच निर्मिनाका. सोम्या जेसू ये तूं ये म्हज्या काळजान रावोंक ये. सोम्या जेसू ये तूं ये म्हज्या काळजान रावोंक ये. जेसू म्हाका तुजी गरज सुके सोमणीक तशें उदक उज्या दिव्याक बळबिसयेचें यंत्राक चलूंक बलुबेचें उज्या दिव्याक बळबिसलेचें यंत्राक चलूंक बळुबेचें तुजे बगर म्हाका ना जिवीत ना बळ जेसू आनी पदवी. तुजे बगर म्हाका ना जिवीत ना बळ जेसू आनी पदवी. सट पदवेदारा आनी काकुतकारा देवा, तुजो मोग सगळे रचणेक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचें मागणें तूं दोयेन आयक. ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्ता. हे पिडेन धासलेलीं बरीं जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात. हांकां ओत्मीक कोटाय फावो जावंक आमी मागता. हे प्रार्थना आमी कोत्ता क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं. आमेन. मार्तिनीचे राणये आनी बुजवणीचे माये,
आयज आमी तुका आमचो नमुनो आस्कारीन आनी शेरातेन कशी विंचून काडटा. आमी आमचे ओतमे सोदांकाल तुज्या निर्मळ काळजान दवरता. आमी आमचे सगळें तुजे सेवे चाकरेक कॉन्सक्रार करता. प्रितीचे माये मोरयेचो चाकोर हें नांव आमकां फावो कर. जशी तूं तुज्या पुता सोरशें तो खुर्सार उमखळटना आसली तशी तूं सोदांच आमचे सोरशें राव. आतां आमी काळजान खंती जावन आमच्या सगळ्या पातकांची दूख धरता आनी बोगसणे मेळून घे म्हूण तुजे लागीं मागता. जेजू मोरये आनी सुसे तुज्या पवित्र सांगातान आमी आसूं आनी सवस्कायेन मोरूंक पावो. एबो सुदेव आनी दुखेस्ती आंकवारी तूं थीरपणान तुज्या पुताचे कोश्टोक पळयत उबी रावली. हांगा एकटवलेल्या तुज्या भुरग्यांक पळय. आमचे चुचुरे कोर आनी मोयपासान आमचेर तुजी नदर घाल. तुजो पूत तुका केदींच ना म्हणना देखून आमी तुजे मुखार येता आनी हे उपकार मागता. तुजें सोडशें न्हय जाल्यार आनी कोणा सोडशें आमी धांवचें एकाकुतीचे माये. तूं आमचें जिवीत अमृत आनी बोरवांसो. आमी मागता ते उपकार आमकां मेळून घे क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. प्रार्थुया. जेजूच्या आनी आमच्या भोव मोगाळ बापा, भाग्यवंत आंकवार मारयेच्या दुखींचो उगडास करून आमकां सासणाचें जिवीत जोडलां त्या बलिदानाच्या जेवणान आमी आतां वांटो घेतला. जेजूच्या कोश्टांक जें कितें उणें आसा ताचें माप पवित्र सोबे खातीर आमच्या जिवितान भरून हाडूंक आमकां कृपा दी म्हूण आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तकली बागोवन देवाचो आशिर्वाद मागात. भाग्यवंत दुखेस्त आंकवार मारयेचो पूत जावन देवाच्या पुतान मनशा कुळाची सोडवण केली. तोच तुमकां आपल्या देण्यांनी भरूं. आमेन. आंकवार दुखेस्त माये उदेशी जिविताच्या रोचनाराक तुमी घेतलो. ती तुमकां सदां आपल्या गोपांत बाळगून दवरूं. आमेन. आयज दुखेस्त आंकवार मारयेच्या पळबे दिसा तुमी संतोश भरीत आसात. पवित्र आत्म्याच्या आनंदान तुमची काळजां बरो आनी आमचे आंकवार मायेचे मोसोतीन सासणाच्या संतोशाक आमी सगळीं पावूं. आमेन. आनी सर्वपदवेदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. नोमान तुका दुखेस्ती माये आमचे वोडास्कारे. बाल्यांकाळी स्विदारलेले माये कुळपेन बोरलेले. तुका मान करूंक आमी आयल्या राणये बोड पदवेचे. उर्बेन आमी आयज
Iskaionan kurtau no mandu kestimaye. Ubartau ami amcetare kurung ketukaman maye. Sodat suka no man korum morye no mandu kestimaye. Ubartau ami amcetare kurung tukaman maye. Sodan suka no man kurung morye no mandu kestimaye. Yasharan somes suatavere ami Isaac toliao. Somestancha navan maye tukano man kurtao. Tuche dukin choni alkorun ami tsorot rektao. Tukadukin kalis vidalele ami sodans korkontao. Ubartau ami amcetare korung ketukaman maye. Sodan suka no man korung morye no mandu kestimaye. Ubartau ami amcetare korung tukaman maye. Sodan suka no man korung morye no man du kestimaye. मंगळ महाबळीनो हांव तुमकां आनी तुमच्या फॅमिलीक खुशाल बरीत दुखेस्त सायबिणीची परब हांव उडयतां. देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी सायबिणीचे विनंतीन आमचेर आनी आमच्या फॅमिलींचेर भरपूर बेसांव वतों. आमेन.